एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. तांचे मदल्या धाकट्यानं आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. सड्ड दीस गेले ना, धाकट्या पुतानं आपल्या आस्त बदीक पूर विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवांक भायर गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियोवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलें सगळें होगडावन काबार जाताच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तोवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेतांत दुकरांक सोरोंक धाडलो. दुकरांनी कावच्यो सांगोपुणी कावन आपलें पोट भरता म्हण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणीय ताका कांय दिलें ना. शेकीन ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवण आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. पूत घरांत हावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तोवळ पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्ही. पूण बापोय आपल्या साकराक म्हणलो, वेग्गी वसा, आसल्ल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सर्बेसो एक पाडको हाडून मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मरण पावल्लो, आतां तो जिवन जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. येणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो. तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नास आनी संगीत ताच्या कानान पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाली म्हूण ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत पाटी आयिल्ल्या खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला. हें आयकताच तास तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वसना जालो. तोवळ ताचो बापोयच भायर येवन ताका बळोवंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतार हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या सांगाता गम्मत मारूंक आजून एक बोकड्याचे पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण वो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंतांचेर विबाड केल्लो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय. जेजून पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मरण पावल्लो
तो आता परत्यान जिवन जाला, सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचे उतार हे ही वेचीक पुताची वपार सगळ्या पवित्र पुस्तकांतच वयल्या स्थानार आसा. कित्याक गोत्ताय? कारण आसा ताका. ही वपार सगळे जेजूचे मिसांव एका वपारी भितर पिंतरायता. सगळे मिसांव जेजूच्या मिसांवांच्या सुरवेर तावन आखेर पर्यंत आज म्हणसर आयच्या दिसा म्हणसर जेजूच्या मिसांवांत तो आसा. देखून वेचीक पुताची वपार तुका आनी म्हाका एक लिसांव वाटण्याता. कसलें लिसांव गोत्ताय? आतांच्या वेळार, फाल्यां न्ही, काली न्ही. कालचो दीस गेलो, मुक्त जालो आनी उदें ना तो. फाल्यांचो दीस येवंकूच येना. फाल्यां जाताना आयचो दीस जाता. त्या देखून आयचो दीस आनी आतांचो वेळ तुवें आनी हांवें जेजूच्या बरोवन ओमतोंचें जिवीत जियोनचो वेळ, फूल प्लेज्ड लायफ. फूल प्लेज्ड लायफ म्हळ्यार बरोवन ओमतोचो जीव. जुवावन बरयल्ल्या शुभ वार्त्यांत अध्याय 10 वाक्य 10 11 म्हणटा, हांव आयलां जिवीत दिवंक. खंयचें जिवीत? बरोवन ओमतोंचें जिवीत. बरोवन ओमतोंचें जिवीत म्हळ्यार कालें गोत्ताय? टेन्शन नातलें जिवीत. कितल्या जाणांक म्हण तुमी पळयात, तुमच्या पैकी कोणा कोणा पैकी न्ही, टेन्शनंत ना. टेन्शन करूंकय ना. टेन्शन कित्याक करचें गोत्ताय तुवें? टेन्शन कित्याक म्हळ्यार तुवें तुकाच जेजूच्या सक्तेन आस्कात केलाय. जेजून न्ही, तुजें प्रॉब्लेम. तुवें मात म्हणचें गेलें गोते, हाचे निमती टेन्शन जालें, त्या कामा निमती जालें आनी हेचें केल्ल्या वरी जालें ताणी ना. टेन्शन सुरसुरे नातिल्लें जिवीत, आक्लास नातिल्लें जिवीत, निराशी जायनातलें जिवीत. थोड्या जाणांनी म्हाका म्हणल्या ह्या जिणयेंत एक टेन्शन एक ना म्हणना गे, निराशे एक ना म्हणना गे. जेजूच्या सक्तेन आस्कात जाल्ल्यांक सक्कडी टेन्शनंत. कोणें तांकांच जेजूच्या कृपेंत आस्कात केलां तांकां सदांय निराशीत. जेजूच्या सक्तेन बरचें तुजें काम, जेजूचें काम न्ही. देखून आयचो दीस दिला. हे उगडास दोरा मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूची सकत बरोवन ओमतोंच्या रितीन आयच्या दिसा देवान दिल्या. आज मात न्ही, हर एका दिसा देव दिता. नाका म्हळ्यार दिता. देखून वेचीक पुताची वपार म्हणटा, कितलें जेजूच्या सक्तेन तुका बळवंत करताय. टेन्शन फ्री लायफ. टेन्शन मात फ्री न्ही, तूं जाताय आशिर्वाद सकटांक. सकटांक तूं आशिर्वाद जाताय ऑटोमॅटीक. हें पुरा. पूण जेजूच्या सक्तेन तुका बरचें तुजें काम, तें जेजूचें काम न्ही. हांगा चलवतात आनी म्हणचें जालें गोत्ताय, जेजू तुज्या बळान तूं बर, तो बरना, तें ताचें काम न्ही. जेजूची सकत आनी बळ तो दिता, देव दिता. दाराळ मापान दिता, उदार मनान दिता. देखून हो दीस आतांचो वेळ. पूण तुका कितलें जेजूचें बळ घेवचें तुजें काम. देखून ही वपार म्हणटा, बापायन तांकां आस्त वांटून दिली म्हणटा. तुमी चिंती नाकात, बापायन बेश्टें आस्त वांटून दिना. आमचे तुमचे बापय जाल्यार काजार जावच्या पयलें तुमी इसारा. 10व्यांत आशिल्लीं भुरगीं, PUCंत आशिल्लीं भुरगीं, डिग्री करतलीं भुरगीं इसारा, बाबा म्हज्या जागे नांवा म्हज्या वांट्याक घेवचो आस्त दी म्हणून 2 वडूंकात बोडयेन तुमकां. सारकें पास जावना डिग्री कंप्लीट जालें कालें केलें आस जाय. साम्मा दिवंक तुमकां, मागीर पयशे दिवचे ना तुमकां बसार वचोंक या रिक्षार वचोंक या ते कॉलेजीक बांदून. पूण हो बापय तुजी डिग्री जाल्या गे, PUC जाल्या गे, 10वी पास गे, एंटाने पयली गे, आक्का पडोन वचना. हीच सारल्या कुठल्या आस्त वांटून दिली बापायन. अशें जायचे बापय म्हळ्यार. हाचो अर्थ खालें गोत्ताय? बापायन आस्त वांटून दिले म्हळ्यार ही आस्त न्ही, ही आस्त न्ही, जागो न्ही, तितलो मंगा न्ही तो बापय.
तुम्ही चिंते नाका तुवें चिकपुताचो बाप पळय तितलो मंगा न्ही, तो भयंकर बुदवंत बाप पळय, पूण तितलो बुदवंत आसा तितलो तो मोगाळ दयाळ आनी काकुळदार बापय. आस्त वांटून दिली म्हळ्यार ताणें बापायन ताच्या भुरग्यांक तांच्या इतल्याक जबाबदारेचें जिवीत जियोंक अवकाश दिलो. जबाबदारेचें जिवीत आमकां देवान दिलां आयच्या दिसा. रिस्पॉन्सिबल लायफ, रिलिजन टू रिस्पॉन्सिबिलिटी एवढा आसता. रिलिजन म्हळ्यार आमचो धर्म. पोवीस सभा आसची तुवें जबाबदारेचें जिवीत जियोवच्या खातीर. जबाबदारेचें जिवीत म्हळ्यार तुज्या जिवितांत संतोशांत आसाय जाल्यार तूं जबाबदार आसलो मनीस. खंय म्हणी तुज्या जिवितांत तुवें संतोष वगडायलाय जाल्यार तूं जबाबदार नातुल्लो मनीस. इररिस्पॉन्सिबल म्हळ्यार जबाबदार नातुल्लो म्हळ्यार तुवें तुज्या जिवितांत जेजूचो संतोष वगडायलाय. थोड्या जाणांक हांव विचारचें आसा, आर यू हॅप्पी? ताणें म्हणचें वाई. तांकां वाई म्हळ्यार वाय न्ही, गॅस वाय तें न्ही. वाई म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार तांकां हॅप्पी म्हळ्यार, थोड्या जाणांक हॅप्पी म्हळ्यार कुप्पी आल्यार मात. कुप्पी म्हळ्यार बोतल म्हळ्यार कोको कोला बोतलें हें सोरो बियर आनी कालेंपरा तें पियेल्यार मात हॅप्पी. थोडे जाण मंगाये देंवचार लागले एका वाटेन. देंवचार लागले म्हळ्यार देवाच्या सक्तीन दसकत जाल्ले. ते पिये या पिया नासतना राव, हांव कांय म्हणना, तें म्हजें काम न्ही. तूं कितेंय कर, पिये या पिया नासतना राव, च्या पिये या कॉफी पिये आनी कालें पिये, तें गरजेचें न्ही. पूण जर तर तुजो संतोष तुज्या खाणा जेवणान तूं आपणयताय, तुजो संतोष तुज्या मोगाच्या मनशांत तूं घेताय, तुज्या जिवितांत संतोष तुज्या पयशांत आनी आस्त बदकांत आपणावंक पळयताय, तुजो संतोष तुजे शिकपात आनी तुज्या कामात घेताय, तुजो संतोष तुवें काजार जाल्ल्या तुज्या बायलेत या गोवात या भुरग्यांत आपणावंक पळयताय, तूं गेलाय. तो संतोष उपकारा पडना. तो आत्तां आसल्यार मागीर ना. कित्याक म्हळ्यार खंयचो मनीस खंयच्या वेळार गुंता म्हणून कळना. पळयलां तुमी? खंयचो मनीस खंयच्या वेळार तुका उलटा रावता म्हणून तुका गोत्तू ना. आत्तां बरें आसलें मागीर बरें आसचें म्हणना. तुज्या मुखार बरें उलयलें फाटल्यान बरें उलयचें म्हणना. काला गरज तुज्या मुखार बरें उलयलें फाटल्यान साम्मा गाळी दिया तुका. कित्याक म्हळ्यार ताकाच न्ही तांकां दीस दिला. ते तांचें काम, तांचें काम ती करून दी, तूं आडकय नाका. पूण तूं बुदवंत जायचें. जबाबदारेचें जिवीत म्हळ्यार ती फाटल्यान कितें म्हणून दी या मुखार कितेंय सांगून दी. तुज्याच विशयान, कोणाकडेन विशयान न्ही, सांगून दी. पूण तुवें म्हणचें म्हजो संतोष जेजूचो. कितेंय जावं कितें जायना जावं, तुज्या जिवितांत तूं संतोशान ना जाल्यार तूं एकलोच जबाबदार. कोणाक दुरसा नाका. बेश्टेंत कोणा बोट जोगतात. आतांचो काळाचो लोक हांगाचो न्ही, दुसऱ्या कडेचो लोक कोणाक बोट जोगतात. अयो तांच्या निमती म्हजो संतोष गेलो, अयो तांच्या निमती हांव गुंडयेंत पडलो. काय ना, तूं गुंडयेंत तुवें घालाय तुका. कोणें घालचें गुंडयेंत? तूं कित्याक म्हळ्यार तुवें तुजो संतोष संवसारांत आपणावंक पळयता. आपणाय नाका. संवसारीक ग्रेस काय येता न्हू, तुज्या लव्वरांत. ही लव्वरांची गम्मत बरी आहा. म्हाका खुशी जावची केदाडारी. ह्या लव्वरांक पळयल्यार भारी खुशी जावची. कित्याक म्हळ्यार ते अप्रूप मेळचें. ती काजार जाल्ल्या उपरांत लव्वर बंद जाता तांचे, पुरा बंद जाता. मागीर समाता ती समाधान येना मात न्ही. तांचे मागीर हिंदुस्तान पाकिस्तान सुरू जाता. कित्याक म्हळ्यार काजार जावच्या पयलीं पुरो सोबीत संवसार भोंवतीचो कितलो तो सोबीत दिसता. ते बोधाबळे तशें मागीर घडलें सांगात राव गजाल सोड. मागीर कोलें झगडें तांचें, कोलें दुरसवणें तुमचें न्ही तांचें, कोलें दुरसवणें, कोलें पुरो यो मागीर आखरेक डायवर्सावर येतात ती. कित्याक कोत्ताय? तांची गजाल कालेंगे म्हळ्यार तांणी मोगार पडचें कितलें मेळटा की पळोवचें. तांच्या लव्वरांत लव्वराचो तुका मोग दिवं न्ही, तुज्या सांगाता मोगान रावंक. आमच्या घरांत पळय, तुमच्या घरा आसात की पळया, गोव पोव न्ही, गोव बायल भुरगीं मावशी बाप्पू मम्मी आनी कोण मम्मी म्हळ्यार माई ती आयली तांतो व्हडली माई आबू ही पळय आसात पळय, ती तुका संतोष दिवंक न्ही. कोणें सांगलें तुका? बरी हा गजाल तुमची.
ती असची तुवें तांचे सांगता संतोषान जियोवच्या एकल्याची गजाल बरी हा एक भुरगें जालें पुरो बाय एक म्हळें कित्याक म्हळ्यार ते पाप दुबळीं ते एक केल्ल्यान चूक ताणें करना जालें एक भुरगें आतां एक केलें पुरो म्हळें आनी करनाका म्हळें कित्याक म्हळ्यार तांकां एक भुरग्याक बसची तांक ना मंदिर आयले पांय सोडचे न्ही देवान सांगलें न्ही पात्र वाडा साडा संवसार बरा वय वाडा साडा संवसार बरा म्हळ्यार तुका एकच भुरगें जबाबदारेचें जिवीत म्हळ्यार तें तुका हांगा एक भुरग्याक बसची तांक ना तुवें 3 भुरगीं गेल्यार तांकां पोटाक घातल्या बरी कर तांकां लगाड काडटाय तूं मग ताचे कडेन मागलें ताणें दिवना शांतीशन बावला कडेन आनी दिवना शांतीशन बावला सांगलें हांवें तुका भुरगीं करूंक जबाबदारेचें जिवीत म्हळ्यार तुजी कितली मंदिरी आहा तितलेच पांय सोडीचे समजलें गे वाडा साडा संवसार बरा म्हळ्यार जबाबदारेन जियेया या बापाय बरे आस्त वांटून दिले म्हळ्यार जबाबदारेन जिये तुज्या दुखाकी तुंतू कारण तुज्या मोगाकी तुंतू कारण देखून आमच्या घरांत आसची तुमच्या घरांत आसची तुमकां मोग दिवंक न्ही हे उडास्तवर तुमच्या घरांत आसची तुवें तांच्या सांगाता मोगान जियोव तूं कोणाकी संतोष करूं वचनाका तुज्या घरा सत्य सांगता तूं गुण येन पडटाय थोड्या जाणांक कितलो संतोष केला रे तांचे तोंड करपल्लेंत तूं कितलें बरें उलयलां रे तांचे तोंड बावुल्लेंत तुवें तांच्या सांगाता संतोषान जियोवच्या खातीर बरोन वमतोंचें जिवीत म्हळ्यार हेरांक संतोष करचें हेरांक मोग दिवचें न्ही हेरां संगी मोगान जियोवचें हेरां संगी संतोषान जियोवचें तांणी कितलें पुरपुरलें रे तुका तांणी कितलें तुजें सुखी सोदून काडलें रे तांणी कितलें तुका गाळी दिल्या रे तुवें तांच्या बरी करचें न्ही बरोन वमतोंचें जिवीत म्हळ्यार तुवें तांच्या लागीं खुशालायेन रावचें तुका गोत्ता तांकां देंव सार लागला नांद्र गाळी दिता ते देवनसार लागल्याने मात गाळी दिवचे देवनसार तूंय तांच्या बरें वाटेन गाळी दिला तुकाय देवनसार लागला म्हणून जालें न्ही लज न्ही तुका जबाबदारेचें जिवीत रिस्पॉन्सिबल लायफ देखून बेश्टें बापायन आस्त वांटून दिवना बायंक चॅम्पियन बापय तो ताका भारी खुशी जाली जायचे बाबा म्हजो वांटो आस्तीचो वांटो दिव म्हणटाना बऱ्यान दरपता म्हण दिलें वो गेलो एकलो खंय पावलो तो दुःख रांकावचे सांगोकावची परिस्थिती आयली जबाबदार नातुरलो तो पूण एक खुशी कालें वता म्हाका ताची त्या धाकट्या पुताची एक खुशी जावची कालें म्हळ्यार ताका कळ्ळें मांगा बँकऱ्याक अकरेक म्हणी कळ्ळें म्हाका जबाबदार ना हांव जबाबदार नातुरलो म्हूण कळ्ळें ताका कालें म्हणालो तो म्हज्या बापायच्या घरा पळय हांगा दुःख रांक खावचें सांगो पळय हक्क हांव येता म्हज्या बापायच्या घरा म्हळ्यार अर्थ हांव आस्तावन जबाबदारेन जियेता म्हळ्यार तुज्या रडण्याकी तुंच जबाबदार तुज्या मोगाकी तुंच जबाबदार तुज्या जिवितान तुका कोणे मोस केला या धोको दिला या अन्याय केला जाल्यार तुंच जबाबदार कित्याक गोताय देवसार लागल्यांनी करचे ಎಂತ कामां देवसार लागल्यांनी अन्याय करनासतना न्याय नीत करून जाता तूं तांचे बरी करनाका तूं तांचे बरी करनाका कित्याक तुका वो दीस दिला तांचे बरी तुवें करनोच तुवें म्हणाचे जबाबदारेचें जिवीत म्हळ्यार तांणी म्हाका तशें उलयल्यार हांव तांचे लागीं मोगान उलयता ती तुजी ग्रेड जर तर हेरांनी तुका केल्ल्या बरी तूं तांकां पाटी करून बूश शिकोवं येताय जाल्यार तूं तुकाच साकला घालताय तुका जाय कितें हेरांनी तुका साकला घाल्या आवडना तें म्हाका समजता हेरांनी तुका अपमान केला आवडना समजता देवून सार लागल्यांची कामां पूण तुवें तर तुका साकला घाल्या तांच्या बरी केलें जाल्यार तुका आनी तांकां खालें बराक लज न्ही तुका जेजूच्या मानाचो आनी जेजूच्या कृपेचो हो दीस दिवन लगाड काडले मग तुवें तांचे बरी तुवें केल्या देखून रिस्पॉन्सिबल लायफ जबाबदारेचें जिवीत देखून एकल्याक विचारलें हांवें ताका 2 भुरगीं गाल्याक घे म्हणून ताणें कालें म्हळें गोत्ताय हे भुरगे म्हणी म्हाका पळयना जाल्यार म्हातारे प्राय आतां न्ही म्हातारे प्राय हे म्हणी पळयत जबाबदार नातुरलो भुरगीं करचें तांणी तुका पळयचें म्हण न्ही कोणें सांगलें तुका तें तांचें काम न्ही तुका पळोवचें तुजें काम जबाबदारेचें जिवीत जर तर तुवें तुज्या भुरग्यां संगी मोगान रावलाय आवय बापायनी कशें आसाचें गो त्या भुरग्यां लागीं फ्रेंड्सां बरीं आसाचें
इल्लेशे डान्स करचे तांचे वट्टो इल्लेशे आसचे खेळचे ताच्या बदलाक होमवर्क कर शिक ओ म्हाका एकली आली शिक रे कोले गाळी म्हणना इल्ले गाळी ऐकला त्या एक्की करचे ना तिने सांगितले कित्याक म्हळ्यार म्हाका वांड्या वसा येना हांवें जंत बरोवचे पास जाल्यार पुरो म्हणना काडले पास जातलो पयलीं जायना तो तितलें पुरो म्हणना जालें कोले गाळी कितल्या गाळी म्हणना सक्कट तिचे गाळी आशिर्वाद जावन मेळ्ळ्या खातीर तिचो उगडास येताना देवाक हांवें अर्घ दिवचें असली आवय म्हाका दिल्या सरसरी गाळी दिला वासरे शिकरे पुरच्या वचरे म्हणून ते तकली पाड करनाका तुमच्या बरी तुमच्या भुरग्यांनी जावचें नाका दम्माया जावचें नाका तांणी तुमच्या किल्ले वयर वसाचें देखून भुरग्यां संगी आसोन खेळोन रावा फ्रेंड्सां तुमी दनिया न्ही भुरग्यांची काल चिंता थोडे जाणां चिंता तांची भुरगीं ही वनारा म्हणून कोणें सांगलें तुमकां तुमची भुरगीं सदांच खुशालायेन तुमी जियेचे तांच्या लागीं संतोषान जियेची ती धांवोन येता 4 पांयां दिसकाल जाल्ल्यान तुमी जर तांकां पोलीस इन्स्पेक्टरा बरी कितले होमवर्क केले ओ देवा म्हज्या थोड्या जाणांच्या घरा भुरग्यांक एक शिस्त पळयल्यार म्हाका बिरमोत दिसची त्या भुरग्यांची मागीर ती टायमार येता ते करनाका तशें भुरगीं आसची तुमच्या सांगाता गम्मत करया तो धाकटो पूत आल्ले पुरा बापायच्या लागाड काडना येयला म्हण अर्थ काले जबाबदार नातल्या बरी जियेलो बेजबाबदार असो मनीस आतां ताका कळ्ळें जबाबदारेचे बापायन काल गेलें ताका बारी व्हडलें फेस्ताचें जेवण केलें व्हडलें फेस्त देखून कुमसाराच्या वेळार हांवें पळयलां थोड्या कडेन कुमसाराच्या वेळार आनी रडोन येवचें म्हाका शॉक कुमसार पळया धाकट्या पुताचे बाबा अशें केलें तशें केलें कुमसार ओपन कुमसार पेद्रोई उक्त्यान कुमसार जाल्लो लुकान बरयल्लो वांजेल अध्याय 5 मुजे सशिलो पयसर सोमी हांव पातकी म्हणून उक्त्यान कुमसार जाल्लो पेद्रो थंय दोणीर मासली धरून गेल्लो लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 5 वाक्य 1 ते 10 कंगी आसा थंय कुमसार म्हळ्यार व्हड संभ्रम कुमसारा दिसा तुमी कोणी रडटात जाल्यार जबाबदार नातले संतोष बावा कित्याक आतां कळ्ळें न्ही तुमकां जबाबदार नातले म्हणून संतोष पावा कुमसार जावन आसा इज ए सेलिब्रेशन व्हडलें फेस्त पार्टी या डिनर म्हणटात पळय जेवण बरें सर्गींचे राज खंयच्याक सरी केला गो त्या पळयत पुस्तकांत आमडूंग म्हळ्यार कालें जेवण सर्गींचे राज म्हळ्यार मागणें ना मागणें मागीर जेवण वरें जेवण म्हळ्यार संभ्रम आसाचे जाल्यार तुवें कितलें खुशालायेन आसाचें तूं व्हडलें तोंड फुगोवन तुज्या निमतीत तो संवसार चलता म्हणून करचें जाल्यार थोड्या जाणांनी तांच्या निमती तांचें घर चलता म्हूण ना बेश्टें 4 दीस मात तूं गेले म्हणून ती रडटात मागीर सांबाळटात ती मागीर तांकांय गोता आनी रडल्यार आमचे दीस वचाचे न्ही हांगा म्हणून हें चिंती नाका तुजें घर अपुरबायेन चलता तूं आसल्यार नातल्यार तूं हांगा आसचे आमी एकामेका संगे संतोषान संभ्रम करून देखून कुमसाराच्या वेळार इतलो संतोष पावचे की आखरेक म्हाका कळ्ळें हांव जबाबदार नातलो आतां हांवें जबाबदारेन जियेचें तें कुमसार संतोषान पाव थोड्या कडेन काल्या गुत्ताय रडटात ती तांच्या पातकां खातीर रडचें न्ही तें म्हज्या लेकार हांवें उलयल्ल्या प्रकार तांच्या कडेन तांणी रडचें हांगा रेतीर दितल्यान इतलें तांकां बरलां गी तांच्या काळजांत आनी मनांत म्हळ्यार देवाक गुत्त नातलें ताणें सांगलां तांकां देवाक गुत्त नातलें म्हळ्यार इतलें सांगलां गी इतलीं पातकां भरल्यान गी तांकां अपराधी म्हूण बघता गिल्ट फिलिंग साडयल्यात तें कुमसार न्ही तें सांगू भाशण कुमसार म्हळ्यार तूं आतां ह्या धाकट्या पुता बरे जबाबदारेच्या जिविताक आयलाय आनी मुखार तुज्या जिवितांत टेन्शन राग हगे दुखलें रडलें पुरा करनाका म्हणल्यार सत्राय आतां कुमसार जाल्ल्या उपरांतली अकरेची गजाल बारी गरजेची हांगा धाकटो पूत कुमसार जालो व्हडलो जावना सत्य सांगचें जाल्यार व्हडल्या पुता कुमसाराची गरज ना कित्याक म्हळ्यार तो बापाय संगीत आसलो देवा संगीत व्हडलो पूत आहा पळय वेचीक पुताचो व्हडलो भाव तो देवाचे उपादेशी पडल्यात ताणें हांगा म्हळ्यार एक पावटी समेत तुजे उतार मोडूंक ना
कितले जाण आहात तुमच्या ते तुमच्या मध्ये मस्त जाण आसूंक पुरो व्हडल्या भावा बरी देवाचे उपदेश पडल्यात इगर्ज मातेचे उपदेश पडल्यात ते 21 आयोग इप्पत कितले आयोगात पडले ते केल्यात मिसाक सुखान असताना आयला आयतारा मात नाही हप्त्यामध्ये आयला फुरसत असताना कुमसाराक गेला कुंभगार काण गेला वाड्या जमत्याक आयला कॅरेज मध्ये मागण्या जमतक आयला सर्तेक आयला अनवाल काही तो दिला आणि गाले आल्या दिला पुरा दिला पूर्ण देवाची काकुळत ना आपल्या जिवितान देवाचे बोगसाणेचो अनुभव ना जबाबदार नातिल्ली म्हळ्यार ती जबाबदार नातिल्ली म्हळ्यार देवाच्या काकुळतीचो अनुभव गुतना त्या खातीर जेजूनी वापार सांगिल्ले ही वेचीक पुताची वापार सांगिल्ली कित्याक गुत्ताय जेजून एक कारण आसा वेचीक पुताची वापार सांगली हांगा घाला ते कारण खांगले काल्या म्हळ्यार ओ जेजू पातक्यांक घेता पातक्या सांगता जेवता म्हणून न्हीच जाल्यार आमचे मिसांव कोणा खातीर गोत्ताय पातक्यां खातीर इगर्ज मातेक उलट्यात पवित्र सभेक विरोधियात तांचे खातीर आमचे मिसांव आमी तांकां आणखी पयस केल्यार ते आणखी विरोध जातात देखून आमी उडास दवरीचे इगर्ज माते कोणी विरोध आसा पवित्र सभे कोणी उलटो जाल्यार आमी उडास दवरीचे 2 कारणां आसात एक कारण तांच्या जिवितांत पवित्र सभे मुखान तुमच्या मुखान तांच्या जिवितांत जेजूचो मोग मेळोना तुमच्या मुखांतर पवित्र सभे मुखांतर तांचे विरोध उलटे आसल्याच्या जिवितांत जेजूची काकूळ तांकां अनुभव जावना देखून ते विरोध जाल्यात तांकां लागीं हाडचें आमचे मिसांव थोड्या कडेन अशें म्हणलें आसा तूं केदाळार इगर्ज माते उलटो आसल्याचें सांगत आसताय केदाळ इगर्ज माते विरोध उलयताल्याचें तूं सांगत दिताय तेन्ना जेजून केल्लें सुंका घरां कालवंता म्हळ्यार कोण सुंका घरां कालवंता म्हळ्यार जेजूच्या काळार जेजूच्या धर्माचे कायदे नियमांक विरोध आसले ती तांच्या कुशा प्रमाणे जियेतली देखून तांकां जुदेवांनी जेजूच्या धर्माच्यांनी बहिरंग रितीन पातकी म्हणून वलयल्ले आनी तांच्या वट्टू जेजू येता तांचे सांगता जेवता कथा म्हणले कंप्लेंटा खातीर हे वापार सांगले देखून पवित्र सभेक फिरगचे कोणी विरोध आसा जाल्यार एकच पवित्र सभे मुखान ताका देवाचो मोग मेळोना ना जाल्यार ताका देंवसार लागला म्हळ्यार काले देंवसार लागला म्हळ्यार तसले विरोधी मनशा देवातावन पयस गेला दोनूंत कारणां देखून मोगाच्या भावा भयणीनो हो दीस दिला देवातावन पयस गेल्या लागीं हाडूंक हांवें मात देवाक लागीं आयल्यार पावना त्या खातीर हो दीस दिवना हांवें लागीं आयिल्ल्या उपरांत देवातावन पयस गेल्ल्यांक म्हळ्यार विरोध आशिल्ल्यांक म्हाका विरोध आशिल्ल्या तुमकां विरोध आशिल्ल्या पवित्र सभे विरोध आशिल्ल्या तांकांय आमी लागीं हाडी जाय तांणी हेजें म्हणना ते तांकां आनी देवाक सोडलें तुमी चिंती नाकात इगर्ज माते उलटा आसल्यांक लागीं हाडल्या कडले तांणी हेजें म्हणना जर तर तांकां मुजेतावन देवाच्या काकुळतीचो अनुभव जाला मुज्या मुखांतर तांकां जेजूचो मोग मेळ्ळा जाल्यार गॅरंटी येतात बट गॅरंटी येतात तांकां मुजेतावन देवा जेजूचो मोगूच मेळना कंप्लेंटूच मेळना जाल्यार तूं सामान आय म्हूण सांगलें जाल्यार अयो आणखी विरोध जाता तूं हांव सामाना तूं कांय सामाना म्हणटात पळया खंय तावन खंय वता आमचे मिसांव देखून वेचीक पुताची वापार जेजून सांगले आमची मिसांवन तो विरोध आशिल्ल्यांक सांगाता घेवंक आमकां ते जायचे देखून सिनोडॅलिटी म्हळ्यार कोण पवित्र सभेतून पयस गेला तांकां जेजूच्या मोगान आमी बरोवंक मुखार सराचे तांकां सामा करूंक वचनाका तांकां सामा करचें तुमचें काम न्ही देवाचें काम देव करता ते देव करता तांकां जेजूच्या मोगान भरचें म्हजें आनी तुजें काम देखून कोण जेजूच्या मोगान एकामेकाक संपर्क करना कोण देवाच्या काकुळतीन एकामेकाक लागीं सराना जबाबदार नातले देखून जबाबदारेचें जिवीत व्हडलो पूत आमकां एक सत्राय सक्कड उपादेश पडल्यात सक्कड दान धर्म केला बरीं कामां केल्यान आनी मिसाक मागण्याक पुरा हजार जाला पूण आपल्या सदांच्या जिवितांत जेजूच्या मोगाचो अनुभव जावना देखून तो उलयता पळय ताची उलोवणें पळय जेजूच्या मोगाचो अनुभव ना देवाच्या बोगसाणेचोय अनुभव ना ताका कारण तूं आनी हांव
कित्याक म्हळ्यार आमी असचे ताकत तसल्यांक जेजूच्या मोगास अनुभव दिसता का ते देखून हो दीस दिला हांवें म्हाकाच जेजूच्या बोक्साण्यान बरोवंक मुजे थंय बोक्साणें असल्यार मात न्ही तुका दिव्येत मुजे थंय नातिल्ले कित्या दिव्ये देखून वेचीक पुताची वापार हर एका दिसा आमकां एक सत्राय जबाबदारेन जिये म्हळ्यार तुज्या जिवितांत तुका बरें जाल्लें की तुमचं कारण तुज्या जिवितांत बरें कितें जावना जाल्यार तुमचं कारण धाकटो पूत जबाबदार होगडायलो जबाबदारेन फाटी आयलो पूण व्हडलो पूत जबाबदार नातलो फाटी आयलो की गोत्तू ना व्हडलो पूत धाकट्या पुता लागीं राजी जालो गी सॉरी व्हडलो भाव धाकट्या भावा लागीं राजी जालो गी गोत्तू ना व्हडलो पूत आपल्या बापाय लागीं राजी जालो गी गोत्तू ना दोनी ना पूण तो बापय पळया देव पळया दोगांकी गुन्यांवकार करिना व्हडल्या पुताक जावं दी धाकट्या पुताक जावं दी तुमी केल्ली चूक म्हूण तो बापायन सांगो ना व्हडल्या पुताक की तुवें केल्ली चूक म्हणना तो धाकट्या पुताक की तुवें केल्ली चूक म्हणना पळया त्या बापायक त्या बापायतावन देवातावन शिकाजे आमी बारी हुशार तुवें चूक केलाय तू रॉंग तू करेक्ट कर कले हें उलोवणें हें जेजूचें मिसावणें आमी हेरांक जेजूच्या बिरमोतेन संपर्क करीचे सूख सारकें देव पळोवन घेता तें आमचें काम न्ही देखून वेचीक पुताची वापार व्हडल्या भावाक धाकट्या भावा संगी राज्य करचें काम कोणाचें तुजें मुजें व्हडल्या भावाक आपल्या बापाय लागीं राजी करचें काम कोणाचें तुजें आनी मुजें